खंयचे तुम्ही आम्ही खंय आसा सध्या? हांव पाडले आहा. बरें, ह्या गांवा मातशें वैशिश्ट सांगतात. पयलीं गांव थोडं पयलें सगळें जंगल आसलें. हें नासलें, देवूळ आमचे ते वयर आसलें. रान म्हणटा वयर थंय. बाकी काय केलें थंय तेन्ना चोरांनी पळय हें आमच्या पावसान चोरून येयलें. त्या देवळांनी भायल्या भायर. तरी चोरांनी. हां. तेन्ना वयर आसलीं ती. बरें. आनी हें देवूळ आमचें तेन्ना असलें नासलें. तें मातयेचें आसलें बारीक. आनी ताका नेटी घातलेले. आदी लोक कितें करतले शेतां करतले. कुनेरी करून तेचें पोट भरपाचें. ह्या दिसांनी हांगा लोक अशें भोंवो नासले, दुकानां नासलीं. तेंचे कांय बेकार शेतान मेळटा तो तांकूळ तेरे आसलें तेजें खाण आसलें. आनी हेची नाशण्याची भाकरी पयलीं केन्ना जावं पयलीं पासून. तेजे पयलीं तेजी वसावळ नासली. ना. आमी अशें वता तेन्ना आमी शेतां हांगा कुनेरी थंय. हां. त्या धबधब्याक लोक कुनेरी हाडा पयलीं. पूण तेन्ना लोक अशें गिमांत पाणी वरान ताका. हां. उन्हाळ्यात पाणी ना. थंयतलें पाणी मेळ्ळें लोकांक अशें हें करून पेंवपाचें काय करून खोदोन तशें अशें आसलें. आतां तो धबधबो कितें आहा आतां ह्या 5-10 वर्सां तो प्रसिद्ध जाल्लो. आतां लोक वयता येता. तेच्या पयलीं कोण ना. आमी आदी ती कुल्ल्या म्हणून वयतले. कुल्ले रानटी कुल्ले. ती कुल्ले रांदले हजार वयर चला थंय वयतले. हे मरे हो आसलो थंय वयर. तेच्या वयर वयता चलत आनी. हां. आतांय वयता काय आतां? अजून वयता पण आतां मी जे आतां सोडले ह्या 2 वर्सां अजून हे लोक वयता. पाऊस पडले काय प्रश्न नसलो. बरे तसे तडपाक ना ते. आता 7 दीस पावस ना खंय पळय. सारखे साथ गेले कांयच ना हांगा एक थेंब पडोंक ना पावसात. हे 2 वाटी कित्याक आहा? ही चलपाची. ही वाट लोकांच्या जमनीत पळय काजू आहा तेवटेन गेल्या. हां काजी न्हयता. वयता वाटो सगळ्याक आहा म्हणून वोटा पडल्यार कोणी येयला नवीन येयला चुकतलो वचपाक जावचें आनी त्या पूण ही प्रायवेटान पडटा ना न्हू? ना हे आमचे सगळे आहा तितले प्रायवेट आमची जागा. तुमची स्वताची? त्याच्या वयर व्हडला पण फुडें पडटा वोटर पडलो तो व्हडला पण हां. पूण ते लोकांचे हितून पडटा आनी ना तो भायर हाडटा फळटाक पडटा तो. तुम्ही पळयता आमी पाळी वॉटरफॉल म्हणजे शिवलिंग वॉटरफॉल ट्रॅक 2 किलोमिटराचो आहा. ते पावपाक पावल्या आनी वॉशरूम्स हे बरें काम केलां. गव्हर्मेंट इनिशिएटीव्ह. पयलीं रानान ते तो बाबू म्हणटालो तो देवूळ हांगा तें आहलें वयर अजून फुडें आहा ते. म्हणजे देवळाचें आहा कितें ते बेटे कितें लायल्ले अशें थोडे पयलींचे पयलीं कितें आतां ते टायमार कोणी कशें लायल्ले म्हणजे पाशाण आहा. पूण ते पाशाणाचे ते पाशाण ती उरोंक ना सगळीं हाडली. सगळीं हाडली न्हू. फोटो देवळान लायला म्हणटा तो. चोरून येयली न्हू ती. हय. तेंच्यान धरले आनी उरली तेंच्यान थोडी गांवता तितली हाडली आनी परत जमनी ना ती गांवूंक शकना. पाशाण ती खूब आसतली. हां तशें. हो एकूच ना ते. आतां हे 2 रस्ते खंय वयता असो आनी तसो? हो भायर गेलो तो. तर हांव काजीन गेलो न्हू वाट. हां तो कसो मग अशें आहा. पावसान मातसो बरें दिसता न्हू चलपाक आसतलें. ना पावस पडले पसून थंड चलपाक मेळटा न्हू. वयर वदें वयर पावस सबून कंप्लीट. हांगा जनावरां बी आसता? खूब आहा जाणां ना कितें. कसली आहा? ना वाघ व्हडले ना रे बिबटे आहा. आसा गांवान येता? गांवान येयन जंगलाचो वयर. पयला तुमी? हो तशें दिसना ते कोण ते रातचे कोण ते. हां. दिसाचें कोण तुका गावपाचो ना. दिसाचें टेन्शनच ना वचपाक. आनी हे आमचे गोरेड्या गयडे खूब आहा तूं. गयडे आहा परत ती वसोलां. अस्वला हे खूब आहा ती हांगा. या हे पणस न्हू झाडां आसली पणस खावपाक येता ती. हां. लागले की तांकां खावपाक आसत ती. पणस आवडटा तांकां. हय पणसां मोठी ती तुपाचीच ना. पण पिकल्याक वास येयलो न्हू हय. आनी काबार करता न्हू. खंयचो उखलता हाडून म्हणजे खंय झाडार आहा थंय धांवता ती. हय आतां ती कशें आहा सातां येतली खावपाक ती रोखडी ना लोक कमी जाले पळय. हय. आवाज मागीर ती येतली. हां ओग्गी. बघी इतल्यान कोण येवपाची ना ती. तुका दाखयता वयर पणस आहा ते कशें मागीर कशें खाता तुका ते वयर दाखयता. वयर पावोनी अजून पावोंक ना आमी ते. आमी टायम आहा. टायम आहा. ती पणस लागले मरे दाखयता पणस झाडाक पणस आहा मरे. हां हां. ती खाता काडून कशी दाखयता मागीर.
सबन चढपाचे आता चढा चढाव सगळं लागू आता वयर पावस वॉटरफॉल पावस चढाव सगळं तू म्हणलं ना ना व्हडलं चढ ना इतलो तो बरोबर वर चढपाक इतलो ना आता मी 1 किलोमीटर येईल असतले चलो अजून जाऊन 1 किलोमीटर पुढे हा पुढे हा सगळे पण असतो हे पण कपा येतात बघ रात झाली 7 झाली मी येत नाही खावपा आवाज येता गायज वॉटरफॉल पावात येयले हो पळय तो वॉटरफॉल हो एक वॉटरफॉल आसा आमी आतां वयता मेन वॉटरफॉलाचेर जो फुडें आसा वाटेक हांगासर एक व्यू पॉइंट और अशें सिनीक लोकेशन दिता ताका तुमकां तो शिवलिंग वॉटरफॉल पाली सत्तरीचो आता उदक कमी आहा पूण तरी एज ब्युटिफूल एज ओके हो जो स्पॉट आसा पळय तुमी पळोवंक शकता हांगासर कमरे इतकें उदक आसा आनी यू कॅन टेक अ डीप आनी अशें व्हडलें खोल ना तुमी पळोवंक शकता हांगासर आनी आतां पावस 2 दीस ना म्हणून ह्या कारणान मातशें उदक कमी आहा बाकीचें मजा येता वॉटरफॉल जालो आतां आमी चल्ले घरा कडेन हे बरें केलां हेंच्यांनी रेलिंग घातल्या सो दॅट टू वाट शेणचे ना एक्चुली मरे हांगा येतना 2 वॉटरफॉल आहा एक हो व्हडलो शिवलिंग वॉटरफॉल मरे आनी सकयल वतना उदक दाखयल्लो पळय येतना बारीकसो आसलो तो तो भाऊ जो आमच्या कडेन आहा पळय तो कितें सांगता की न्हांवपाक खंय तो वॉटरफॉल बरो आहा कंपेर टू हो आनी आहा रे तसो बरो तो पळोवपाक मजा येयली हांगासर तितकें आमकां उदक तितकें प्रेशर ना उदकाक बट प्रेशर इन द सेन्स उदक कमी पावस कमी जाल्ल्याक उदक कमी आहा बट मजा येयली कितें सांग आनी एक म्हणल्यार बरें केलां की चेंजींग रूम वॉशरूम हे सगळें स्थानाचेर आसा ही एक बरी गजाल आनी डस्टबिन्स बीन सगळें आसा आनी लोक हांगासर नितळसाणूच घेतात एज हांगासर लोकल्स आसा पळय ते गायड आसा हांगासर गांवचेच लोक आसा स्थानीक ते गायड आसा आनी ते सगळ्यांक वॉर्न करता सांगता आनी आपलो गांव राखता पयलीं वयर आसली पाशाणां मागीर कितें जालें थंय अशें हे चोरून दिली म्हणजे परत हांगा हाडची पडली म्हणजे पयलीं तुमी सगळे देवाच्या वयर चलताले हय सगळे देव करून दसोवपाक ती दवरची पडा घोडे म्हणून आमची जाता हांगा ती 7 भावांची 3 दसून हाडचे पडा
आनी कितें उत्सव जाता ह्या गांवान? आनी काय ना उत्सव ते सगळे करपाचे ठीक करे परत मागीर आमी हांगा ते हाडले सगळे आतां हे केन्ना जाता हे उत्सव हे तुमच्या गांवान? आतां एखादो शिगमो परत नाटक काले बी जाता पळय तेन्ना जात्रा जाता तेन्ना बरें. आनी काय उत्सव ना तर देवाचो बड्डे जाता परत हांगा मागीर तेन्ना हां, तर एक दीस अचानक कोणे तरी उखलून येयली. हय हय आतां हे तुमकां गांवांतल्या कोणाक खबरूच नासलें, कोणाक खबर ना चोरून येयली चोरून येयली. हे केन्ना कळ्ळें मागीर अशें? मागीर ते ताका कळ्ळें न्हू पाशां ठेवन पळयत जाल्यार पाशाणां ना पाशाणां ना. म्हणजे ती मागीर कळ्ळें चोरून येयली कोणी तरी म्हणून मागीर तेंच्यांनी तो आमचो ठाणे आसलो न्हू DSP आसलो तेणी ती धरली आमचोच हांगातलोच तो आनी मागीर ती बोट दिसून परत हांगा ते हाडली तेंच्यांनी मागीर हांगा तेची स्थापना केली आनी बसयली परत आसली खंय मेळ्ळी पूण ते खंय धांवताले घेवन की उडयल्ली? बोट दिसून व्हरतले ते बोटीन धरली. हय बोटीन भरली भायर व्हरपाक कित्याक धरले भाऊनाथ आमकां आख्खे वॉटरफॉल भोंवणयले बरे तरेन, सामकें बरी पैकी म्हायती दिली कशी कितें आहा तें. आनी तेंचो गांव तेंच्या सारकोच खूब बरो आहा. हय तुमी मुद्दम हांगा भेट दिवची, मुद्दम येवचें हय आनी कशें तेंचो गांव पळोवचो, हय बरोबर कळ्ळें न्हू. आनी तेंचो गांव राखचोय बी, म्हणजे प्लास्टीक उडोवपाचें ना, मस्तेपणा कितें सोरो बिरो खंय कितें कितें करप ना. हय गांव येवचो, बरे भशेन पळोवचो आनी वयचो. वचपाचें बरोबर. तुमी कितें सांगूंक सोदतले लोकांक? आमी सांगता लोकांक हांगा प्लास्टीक उडोवं नाका, बरें तुमी वॉटरफॉलार जाला सावकाश या, कितें प्रॉब्लेम ना तुमकां येवपाचो आनी हांगा कितें प्लास्टीक उडोवं नाका आनी बरें तशेंच रिटर्न चला इतलेंच तें आनी काय ना. लोकां कडेन लोकां कडेन उलय, लोक बरे आहा उलोवपाक, म्हणजे म्हायती दिवपाकूय बरें आसा. तुमचे सगळे सत्कार करपाक येवकार तुमकां रेडी हय, आहा. हय. तुमी बरे भशेन वागा, शिस्तीन वागा, पावशिल्लें बघा गोंयकार जावं बायले जावं, बायले कोणूच जावं आपलो गांव राखता. हय. तितकेंच म्हणून हांव 2 उतर सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें.